अरे होते घेरा होते थोडी अरे पाया नको शांतादुर्गा कला एंड क्रीडा संघ हाजो 21 दिसाचो गणपतीचे आज विसर्जन जाता आणि वर्ष पद्धती प्रमाणे आज फुल वाड्यावयले फुल वास्कोतले लोक आज ह्या मिरवणुकीत सहभागी जाल्यात। शांतादुर्गा आणि कला क्रीडा संघ ह्या वर्सा 50 वर्सां आणि कंप्लीट करता आणि आमकां खबर आसा की शांतादुर्गा आणि कला क्रीडा संघ इतली वर्सां जे गणपतीचे आयोजन करता तातूंत प्रत्येक वर्सान वेगळे वेगळे देखावे ते करीत आसता। तितले कलाकार ह्या शांतादुर्गा कला एंड क्रीडा संघाचे लोक आज एक जावन आज सगळी बायलां भुरगीं जाणटी नेणटी सगळी आज गणपती म्हणजे आज 21 दिसातलो वास्कोतलो एकूच गणपती आणि तो दबाज्यान खंय तरी वर्सान वर्स आमी हातूंत दिंडी घालता आमी नाचतात आमी गायन करता आनी वतात। सगळ्या शांतादुर्गा एंड कला संघाचे वांगडी तांकां खरोखरच मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। वर्सान वर्स कितें तरी मुरगांवकारां खातीर एक वेगळेपण हाडपाचो तांचो प्रयत्न आसता आनी त्या प्रयत्नाक प्रत्येक टायम तांकां सगळ्यां कडल्यान साथ मेळून ते सक्सेस जाता। आज 21 दिसाचो गणपती आज विसर्जन करता आसतना गणपती बाप्पा कडेन मागता की सगळ्या लोकांचे कितें आयुश्यान कितें वायट आसा ते तुवें नाश करचें आनी बरें बरें तांच्या जिवनांत घडत येवन तांकां बरें आरोग्य आनी आयुश्य लाभचें इतलेंच म्हणटा गणपती बाप्पा मोरया। आमच्या आयज शांतादुर्गा कला क्रीडाचो वास्कोचो संभाजीनगरचो गणपती 21 दिसाचो आसता आनी वास्कोन फक्त एकूच गणपती आसता जो 21 दिसाचो आसता। सो ताका लागून आमी आयज दिंडी काडलेली आसा। दिंडेक आमकां इतलो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा। आमचो MLA सगळे येवन आमकां भरपूर उमेदीन वास्कोचे सगळे लोक आयिल्ले आसा। दिंडेक इतली उमेद आयल्या आमकां दिंडेचेर नाचपाक करपाक। तशेंच न्ही की आमी आमच्या 21 दिसांक खूब कितें कार्यक्रम केलो। ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन जालें आनी फर्स्ट टायम आमी फुगडी कॉम्पिटिशन घेतलेली। तो फुगडी कॉम्पिटिशनाक आमकां इतलो प्रतिसाद मेळ्ळो। सगळ्यांनी आमकां खूब हांव व्यक्त करूंक शकना की इतलो आमचो बरो जाला प्रोग्राम। सो ताका लागून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। शांतादुर्गा कला क्रीडाचे मेंबर्स तशेंच आमचे आमदार दाजी साळकर बाई तांकांय सुद्दां हांव देव बरें करूं म्हणटा। शांतादुर्गा कला एंड क्रीडा संघ तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता कित्याक तुमी इतको प्रतिसाद दिलो।
आमी पळयता हेजी व्हडली दिंडी मर्मगांव तालुक्यात अशी म्हाका दिसता ही पयली दिंडी अशी जाता की अख्ख्या मुरगांव तालुक्याचे लोक येता आनी हांगा गणपतीचें विसर्जन जाता आनी हे पारंपारीक आमची दिंडी वाजोवन ही दिंडी घालूनच जाता आमी डीजे बिजे अशें कांयच वाजना आज 14 वर्सां जाली आनी अशीच आमची पारंपारीक पद्दतीन आमची ही दिंडी जाता आनी अशें वर्सान वर्स येवपाचें 21 वर्सां 21 दीस जे लोक आमचे कडेन येयले दिसाक कांय ना म्हटल्यार हजारांनी लोक येता आनी आमकां इतको प्रतिसाद दिता आनी आमचे आभार मानता आनी आमची कलेची प्रशंसा करता त्या बद्दल सगळ्यांक धन्यवाद आनी आभार. वर्साची आमची मिरवणूक शांतादुर्गा कला आणि क्रीडा संघाची हे अशी दबाज्यान आमी उत्सवान आमी ही मिरवणूक काडटा वर्सान वर्स. तशेंच आमचे क्लबाचेच म्हूण मेंबर न्ही फूल वास्कोचे लोक येता हे मिरवणूक आनी बरे नाचून उमेदीन आमचो 21 दिसाचो गणपतीचो सांगता करता. ते बरें. बाप्पा मोरया. आमचो हो गणपती नवसाचो गणपती असो हेची ख्याती आसा आनी त्या खातीर आमकां खूब लोकांचो बऱ्या भशेन हांगा प्रतिसाद मेळटा. देव बरें करूं.